उल्लंघन करपाचो हो दीस। आज गोंया भितर महिषासूर रावण भयंकर मातिल्ले आसात आनी त्या रावणाक आनी त्या महिषासुराचो निपात करपा खातीर राम सेनेतलो एक ताचो कार्यकर्तो दोन वेळा जणे जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक जिंकला दोनदा तो बाब दीपक कलंगुटकर आज सीमोल्लंघन करता आनी गोंय आनी गोंयकारपणाच्या नावान गेल्या फक्त 5 वर्षा पयली स्थापन झाल्या गोवा फॉरवर्ड पक्षाक प्रवेश करपा खातीर आज आमच्या या मुखेल कचेरीत आयला। स्वाभिमान आनी अपमान ह्यो दोन मुखेल गजाल्यो। जेका स्वाभिमान आसा तो अपमानीत जिणे जगपाक शकना आनी ज्यांनी स्वाभिमान घाणा उडयला ते कितेंय करून मान सकल घालून जगपाक शकतात पूण ज्याच्या फाटीचो कोणो ताईत आसा जो मोडेलपण वागणार नाही म्हणता असे मनीस या भ्रष्टाचारा बरोबर रावपाक शकनात आनी ताका लागून आज दीपक कळंगुटकर या गोवा फॉरवर्डाच्या मुखेल दलातल्यान या कचेरी भितर भितर सरला। हांव मागता सुरवेकच पक्षाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय हांचे लागी की पक्षा प्रवेश दिवपा खातीर ताका स्कार्फ आनी आमच्या पक्षाची निशाणी नाल्ल नाल्लाक एक मोठे महत्व आसा। पक्षाची निशाणी नाल्ल नाल्लाक एक खेरीत महत्व आसा आणि ते फक्त एका धर्मा पुरते मर्यादित ना सगळ्या धर्मा भितर नाल्लाक एक खेरीत महत्व आसा आणि ताका लागूनच हे श्रीफळ जे आसा ज्याच्या हातात श्रीफळ पडटा ताजो वयर वयर प्रगती जाता तो वयर वयर वता। सो त्या श्रीफळ आणि गोवा फॉरवर्डाचो मास्क दिवन आज गोवा फॉरवर्डाचे स्कार्फ दिवन आज दीपक कलंगुटकर हाजे रितसर पक्षा भितर प्रवेश झाला आसा। सगळ्या लागी मागता कार्यकर्ते जे भायर आसात मात्सो ताळ्याचा गजर करचो जिंदाबाद म्हणटा मरे गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या सालिगाव मतदारसंघाचे आमदार बाब जयेश बाब साळगावकरांचे लागी दोन मित्र उलोवचे। बाब जयेश साळगावकर आईज आईज दीपक कलंगुटकर जो रितसर प्रवेश गोवा फॉरवर्ड पार्टीन झालेलो आसा खुबशे दीस आम्ही ऐकतले की दीपक कलंगुटकर अस्वस्थ आसा भाजप सोडपाचो आसा आणि भाजप सोडून नंतर किती तर वो निर्णय आणि जसे आमचे प्रशांत भाऊ म्हटले असं की सीमोल्लंघन करपाचो दीस आयज सीमोल्लंघन त्यांनी केले आसा आणि रितसर गोवा फॉरवर्ड पार्टीन तो आयज जॉईन झालेलो आसा। दीपक कलंगुटकर जरी एक कार्यकर्तो असलो एक पार्टीचो कार्यकर्तो असलो पण एक बरो कार्यकर्तो एक निष्ठावंत कार्यकर्तो आणि लोकांक तसेच यूथ एका वाचा फोडणारो आणि युथांक फुडें करून वचणारो असो एक कार्यकर्तो म्हणून सगळे गोंयभर तेजी नामना आसा। इट इज न्यूज आता एक साधो कार्यकर्तो खंयच्या पार्टीक जॉईन जाता एक व्हडलो न्यूज जायना पण दीपक कलंगुटकर सारखो कार्यकर्तो जेन्ना खंयच्या पार्टीक सोडटा आणि पार्टीक दुसरी पार्टी जॉईन जाता इट सेल्फ इज अ बीग न्यूज टुडे। आणि दीपकाचे सांगचे म्हटल्यार आमचे रिलेशन गोज वे लॉंग बॅक जिल्हा पंचायत असताना आम्ही बरोबर काम केले असा माझा सिनियर तो एक सिनियर मेंबर म्हणून दीपकान आणि हायन दीपक माझ्या बरोबर काम केलं जिल्हा पंचायतीन आणि त्यांनाच्यान त्याची वे ऑफ फंक्शनिंग त्याची स्टाईल ऑफ फंक्शनिंग ही खरेच आवडली जरी आम्ही परस्पर दोन्ही विरोधी पक्ष असले तरी दीपकाचे प्रत्येक जो मेंबर असतो त्याच्याकडे संबंध आणि त्याची वागणूक हे दाखवून त्या की दीपक दीपकाच्या भीतर त्यो क्वालिटीज असा जो पक्षाच्या सुद्धा एका आपले मन जिंकणारा असो एक मनीस आणि मला दिसता त्यांनी त्यांना सुद्धा
जरी आमी ऑपोजिट पार्टी असले सगळ्यांचे मन जिकवून सगळ्यांना बरोबर घेऊन आमका गाइड करप आमचे मधी मतभेद जाऊप पण तरी असताना कॉन्फरन्स रूमच्या बाहेर वचून परत फ्रेंडशिप कशी कशी बाळगप हे दीपकान आमका त्यांना दाखवून दिला. दीपकाच्या बरोबर जे यूथ असा आणि स्पेशली जे ऑर्गनाइज तो करता क्रिकेट इतर फील्डान म्हणा जावं आणि कल्चरल फील्डान म्हणा जितले कार्यक्रम त्याचे एका लागून दीपकाक गोंयभर लोक ओळखता आणि ही इज अ एसेट टू हॅव इन अ पार्टी. म्हाका दिसता आयज बीजेपीन खंय तरी एक मोठो एसेट त्यांच्या हातींच्यान भायर सरलेलो आसा आणि हांव जेन्ना डिस्कशन जाताले विजयाक म्हणटालो की दीपक जर येता जाल्यार वी वील बी मच मोर स्ट्रॉंगर. एक रेप्युटेड कोण मनीस येता आणि दीपक येता हितून खूप जमीन आसमानचो फरक आसा आणि दीपक कालंगुटकर सारखो आयज मनीस आमकां जॉईन झाला. हांव तेजे अभिनंदन करता की दीपकाक लागून आमचे पार्टीची आणीक महत्व वाढटले आणि पॉलिटिकल फिल्डान जसे आमकां आता पळयतले ह्या फुडें म्हाका दिसता आमी आय बींग अ ज्युनियर म्हाका दिसता की आमचे दीपक येल्ल्या पार्टीन येल्ल्या कारणान आमचे वजन खंय तरी वाडटा आयच्यान हे सांगून हांव दीपकाक आयज पार्टीन फॉर्मली वेलकम करता. वेलकम दीपक बाब. देव बरं करू बाबा जयेश. वाशी काढले जाल्यार घर हालना, नळे उकल्ले जाल्यार घर हालना, पूण बुनयादीच्या फातराक जर पिकास मारलो जर जायत जाल्यार घर हालपा लागता. हे काय बुनयादीचे फातर भारतीय जनता पक्षाचे ज्यांनी पक्ष वाढयलो, दीपका सारखे मनीस ज्यांनी पक्ष वाढयलो आणि पक्ष काय वेगळ्या लेवला गेलो, आज बुनियाद खंय तरी हालपा लागला आणि ती दीपकाच्या रूपान फक्त पेडण्यांनी संपूर्ण गोंया भितर आगो चर्चेचो विषय असा. पेडण्या सावन काणकोण मेरेन दीपक वता, दीपक भाजपा सोडटा, दीपक भाजपा सोडटा व ही चर्चा सगळ्यात चालू असा. हांव मागता आदले मंत्री आणि पक्षाचे आमदार शिवोली मतदारसंघाचे आमदार बा विनोद पालयेकरांचे लागी की ताणी दोन उतरां उलोवचे. नमस्कार सगळ्या पत्रकार बंधू, आज विजयादशमीच्यो शुभेच्छा दिता. आज एक महत्वाचो दीस आसा. साडेतीन मुहूर्ता पैकी एक पवित्र असो आणि आजच्या या सणा विजयादशमीच्या शुभ मुहूर्ताचेर आज बाब दीपक आमचो खूप पयलीचो मित्र तो ताज्या घराणें म्हाका खबर आसा की ताणें समाज सेवेचो वसो पयलीं पासून घेतिल्लो आसा. ताजो बाबा, ताजे काका हे समाज सेवेन पयलीं पासून आसात आनी ताणें जे कार्य केल्लें आसा थंय ताज्या गांवान वगैरे ते कार्य समाजान एक नामना मेळयल्ली आसा. ताणें एक कलाकारांचे घराणें अशें तांकां ओळखतात. हांव माझे खूप जवळचे संबंध आसा त्यांच्या बरोबर आणि आम्ही खूप पहिलीपासून मित्रय बी. अशा तऱ्हेचो एक खंद कार्यकर्तो जेन्ना भारतीय जनता पक्षा कडल्यान गोवा फॉरवर्डान येता ताका लागून एक कितें तरी महत्व आसा अशें म्हाका दिसता. कारण ताका गोवा फॉरवर्डाची जी ध्येय धोरणां आसा ती पटलेली आसा आणि भारतीय जनता पक्षा कडल्यान जेन्ना एखादो कार्यकर्तो येता तो खरो म्हणजे विटोनूच आयिल्लो आसता. आणि त्या प्रकारान आज दीपक कळंगुटकर आज आमच्या पक्षान येता. हांव त्याचे मनापासून स्वागत करता आणि त्या भागान तो एक विकल्प ठरतलो आणि या गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो एक खंदो असो उमेदवार जातलो आणि जैतिवंत जातलो हितून काय दुबाव ना. म्हाका खबर आसा त्याचो आवाको जो आसा लोकसंपर्काचो तो आवाको एक प्रचंड असो आसा. कारण हांवें अनुभव घेतलेलो आसा. कारण आमची लागींचीच कॉन्स्टिट्युएंसी आसल्या कारणान आमची थंयसर खूपदां भेट जाता आणि समाज सेवेन आसा सगळ्या जे कार्यक्रम जातात त्या सगळ्या कार्यक्रमांनी तो त्याचो बापूय, त्याचो काका अशा तरेचे त्याचे त्याचबरोबर मित्र परिवार त्याचो भरपूर आसा. आणि भारतीय जनता पक्षाक हो मोठो धक्को आसा. आज म्हाका दिसता की गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे वजन वाढलेले आसा आणि अशा तरेचे
या सीमोल्लंघनाच्या दिसा अनेक तरेची सीमोल्लंघना आजच्या तारखेपासून गोवा फॉरवर्ड पक्ष करतलो अशी हांव आस्त बाळगतां। परत एकदा आमच्या लीडर बाब विजय सरदेसाय हांच्या मार्गदर्शनाखाला एक उत्क्रांती या पक्षाची जातली अशी आशा बाळगून हांव म्हणजे दोन शब्द पुरे करता। देव बरें करूं। रावते घर सोडप खूब कुस्तार आसता आनी पूण जेन्ना अन्याय खूब जाता तेन्ना एक काळजाचेर फातोर दवरून तशें थंय रावन मरप घुटत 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 भितरले भितर त्रास करून मरप काय भायर सरप आनी एक नवो पर्याय निवडप हे एक दिपका म्हाऱ्याक एक आव्हान आशिल्लें। टू बी ऑर नॉट टू बी अशे तरेचे एक आव्हान दिपका म्हाणे आशिल्ले। गेले कित्येक म्हयने ज्या कित्येक कार्यकर्त्यांचे थंय मनोबल काबार केला ताजो एक प्रतिनिधीच्या स्वरूपात आज दिपक बाब आमच्या म्हाणे आसा। हांव मागता दिपक बाब आज पक्षा तू रितसरपणान भितर सरला तुझ्यो भावना ह्या वेळाचेर उक्ती करच्यो। सगळ्यांक दसऱ्याच्यो हार्दीक शुभेच्छा दिता। 20 वर्षांनंतर एखादो प्रामाणिकपणे कार्यकर्तो काम करता आणि जेन्ना पक्ष सोडता त्यांना खरेच एक काळजाचेर एक परिणाम जाता। पक्ष सोडप हे तितलेच गरजेचे असले कारण ज्या परिस्थितीन आयज आम्ही वयताले थंयसरले पेडण्यातले साधारण ग्रासरूट लेवलचे कार्यकर्ते जे वयताले ते अपमान म्हणच्या पेक्षा सूड जो ह्या कार्यकर्त्यांच्या रुगयलो वयतालो ते पळोवपाक जायनासले। एक लिमिटेशन्स असतात। नवीन नेते किंवा आमदार आयात किंवा त्याचो अर्थ असो जायना की थंयसर जे इतकी वर्षां प्रामाणिकपणे जे काम कार्यकर्ते करतात त्यांचेर तुम्ही कुरघोडी करप। आता सुद्धा रिसंटली ह्या सगळ्या पॅन्डमिकान जो आमच्या पेडणे तालुक्याचेर किंवा मांद्रे मतदारसंघान जो कोस्टल बेल्ट येता ह्या भागाचेर जो अन्याय चालला म्हणजे ह्या वेळार तर आमकां खरें म्हणजे आमचे व्यवसाय वगैरे चालू दवरपाची गरज आसली। रिसंटली जाले 4-5 दीस आमी ट्युरिजम इकॉनॉमी जर वगैरे काढून सोदतात जाल्यार त्या बेल्टाचेर पूर्ण जर पैशा तुम्ही न्यूज पेपरांच्या किंवा मिडियाच्या माध्यमातून पळयलं आसतले की शेकांची जी नासधूस चालल्या। गेल्या वर्षाही ही ऑर्डर येयली पण काही राजकीय किंवा अन्य त्यांच्या मध्ये किती कॉम्प्रोमाइज झाला हे आम्ही सांगू शकना पण ती वाटेली ह्या वर्षा खरी म्हणजे तर कॉम्प्रोमाइज करी नसना ती सांभाळपाक जाय आसली कारण ही महामारी जी आसा हिचेर आम्ही खरं म्हटल्यार गोंयकारांक आणि त्या थंयसरल्या कोस्टल बेल्टाचे आमचे जे भाव जे ट्युरिझमाचेर डिपेंड आसा त्यांचे हित आम्ही सांभाळपाक जाय आसले जे जायना। हेच्या वयसून आमकां कळोन चुकता की सूड जो आसा हो खंयच्या लेवलीचेर उगयलो वयता। अनेक कार्यकर्ते आसात पेडण्यानच न्हय तर पेडण्या भायर तेंची ही समस्या आसा। हांव कदाचित कारण असू शकता ह्या सगळ्याचो की कदाचित थंय असलेले भारतीय जनता पार्टीचे माझ्या सारखे अनेक कार्यकर्ते आसात त्यांना तरी कदाचित बरे दीस येतले। खूप जणांनी म्हाका फोन करून म्हणलं ती फक्त सुसाईड करता कदाचित तुमच्या दृष्टीन ती म्हटलं सुसाईड आसात पण तुमकां लागून थंय रावल्यात तर तुम्ही जर तुमचे कदाचित बरेय दीस येऊ शकतले। 20 वर्ष काम करीत असताना एक निष्ठेन जेव्हा आम्ही काम करताले त्यांना एक वेगळी आयडियोलॉजी हे पक्ष सोडताना प्रसासमोर मांडलेली की मनोहरभाईच्या नेतृत्वात किंवा त्यांच्या कार्यपद्धतीचेर आम्ही भरावून गेल्ले। सतत त्यांची आयडियोलॉजी त्यांचे विचार घेऊन आम्ही लोकांपर्यंत वयताले आणि गेली 2 वर्षांत तर आमच्याकडे कांयच ना कोणाची आयडियोलॉजी घेऊन असा
सात स्थानिक लीडर हे आयात केल्ले. म्हणजे एखाद्या 2012 जेव्हा भारतीय जनता पार्टीक खरी गरज असली कार्यकर्त्यांची आणि हंगासरले लीडर पक्ष सोडून वयताले, त्या वेळाचेर 14 संख्या असताना सुद्धा 2 आमदार आणि गरज असताना पक्षात सोडून गेले, त्यांना हांव आणि माझ्या बरोबर अनेक कार्यकर्ते पक्षात चिपटून राहिले. कारण सोडून गेले त्यावेळचे नेते ही आमची चढ जवळची असली, पण तरी सुद्धा पक्षाक गरज आणि मनोहर भाईक हे फुडले कार्य आपल्या खानार घेऊन फुडें व्हरपाक जाय म्हणून आम्ही एक निश्चित पक्षा बरोबर रावले. त्यांच्या गेल्यानंतर जी पोकळी निर्माण झाली ती केन्ना बरोवन येयली ना. सरकार आमचे असले त्या वेळाचेर, पण स्थानिक कार्यकर्त्यांक जो न्याय दिवपाक जाय आसलो तो कोणेच दिलो ना. कारण बी जे पी ही संघटनेचेर चलताली आणि आयज मांद्रे किंवा पेडणे तालुक्यात न्हू सगळ्या मतदारसंघात जर आम्ही पहिले जाल्यार संघटना ही पूर्ण कोळमळलेली असली. आयज ह्या व्यासपीठा वयसून जेन्ना हांवें गोवा फॉरवर्डान प्रवेश केला तेचे वयसून हांव भारतीय जनता पार्टी संघटनेचेर उलोवंक सोदिना. कारण आज पासून हांवें दुसऱ्या पक्षांत पदार्पण केलां आणि हांव तितल्याच निश्ठेन हांगर काम करतलो जे हांवें भारतीय जनता पार्टीचें काम केलां तेच्याय पेक्षा निश्ठेन चड जाता तितलें म्हजे कडेन हांवें निश्ठेन काम करतलो. खूब कडेन म्हाका विचारले गेले की गोवा फॉरवर्ड कित्याक. आम्ही दोन्ही नॅशनल पार्टी जवळसून पहिल्यात घरांसून पहिल्या म्हटल्या जाता, पण हंगासर जे आमचेर गोंयकारांक किंवा गोंयकाराच्या हितान ज्यो पॉलिसीज असतात ह्यो केंद्र सरकार लागता आणि ते ज्यो गोष्टी आमकां घालतात त्यो हंगासरल्या ज्या पक्षाचे नेते आहात ते आमचे कडसून करून घेतात. वेगवेगळ्या हेचेर टायमाचेर अशें जाता की आमच्या मनाच्या विरुद्ध असतात पण तेंकां करच्यो पडटात कारण आमी एके चौकटीन काम करतात म्हणून. आणि अशें दिसपाक लागलें की म्हाका पळयता हांव सादारण गेली 3.5 वर्षां की गोवा फॉरवर्ड होई भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारातलो भाग असलो पहिले आणि मनोहर भाईन गोवा फॉरवर्डच्या नेत्यांक घेऊनच ते सरकार केल्ले. म्हणजे मनोहर भाईन जेन्ना हे सरकार केल्ले म्हणजे नक्कीच त्यांच्यानी जो गोवा फॉरवर्डाचो लिडर असा विजय सरदेसाई ह्यांच्यान कितें तरी सोदून काढले आणि त्याच्याच मुळे त्यांना म्हणजे सरकार केल्ले. त्यांच्या गेल्यानंतर आणि त्यांना बाहेर काढल्यानंतर एक वेगळ्या वळणाचं सरकार वयता असं दिसपाक लागले आणि स्थानिक लोकांचेर अन्याय जाता असं दिसपाक लागलं. गोवा फॉरवर्ड कित्याक जाल्यार एक रिजनल पार्टी जिचो एक रिजनल लिडर असता आणि तितून करून गोवा फॉरवर्डचो लिडर हो यंग असा, डायनॅमिक असा, चरिझमा असा आणि खूप वेळार आम्ही पहिले की ते गोयकारांच्या हितातूच उभे रावले किंवा त्यांच्या हितान आवाज उघडलेला आम्ही पहिलेलो असा. त्यांच्या बरोबर त्यांच्या खांद्याक खांदो लावून काम करणारे आणि दुसरे मित्र विनोद यांच्याही हांवें काम पहिलं की जयेश हो माझ्या बरोबर जिल्हा पंचायत अध्यक्ष असलो. विनोद जसे विनोदान म्हटलं की आपण ह्या कुटुंब माझ्या कुटुंबाचे खूप लागेचो, हांवें त्याका संगीतकारच म्हणून पहिलो आणि जेव्हा तो ह्या राजकीय क्षेत्रात येला त्यांना त्याचे म्हणजे एक संयम हो त्याचा आम्ही पहिलो असा. आणि तसे खंयच ह्या पक्षाचे डाक आम्ही केन्ना पहिलो ना आणि म्हाका खात्री असा ह्याही फुडें जेन्ना आमच्या सारखे तरुण जेन्ना ह्या पक्षाक जोडले वयतात ते म्हाका दिसता की आम्ही हंगासर असंख्य तरुण मंडळी जे पेडण्यांसून येल्यात त्याच सारखे अनेक बार्देस असात, तिसवाडी असात, अन्य भागांसून ह्या पक्षाकडे जोडले वयतले. चड उलयना कारण आज माझो पहिलोच दीस ह्या पक्षात आणि म्हाका ह्या पक्षान स्विकारलो त्या बद्दल हांव पक्षाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय तसेच त्यांचे सगळे पक्षाचे पदाधिकारी जयेश सळगांवकर, विनोद पालयेकर यांच्या सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतो. देव बरं करू. पक्षाचे खूप पदाधिकारी आमच्या या ऑफिसा भितर सगळ्यांक अकोमोडेट करपाक जाय. उपाध्यक्ष बाब अकबर मुल्ला, रेणुका डिसिल्वा, दिलीप प्रभुदेसाय, दुर्गादास कामत, मोहनदास लोलयेकर, संतोष कुमार सावंत जॉयंट सेक्रेटरी, असे खूप जण पक्षाचे पदाधिकारी असतात. आमगेले सांतांद्रीचे गोवा फॉरवर्डाचे मुखेली बाब जगदीश भुवेवी असा, पण सगळे आम्ही हांगा व्यासपीठाचे स्थान दिवपाक शकनात.
2012 भीतर 40 मनशाची एक लाइन केली आणि ते सांगले आता पोपाची शर्यत आशिल्ली आणि तुम्ही उडी मारपाची म्हण शेवटच्या मिनिटात 40तल्या एकटा बाहेर काढलो आणि ते सांगले तुका या पोपाच्या शर्यतीक चान्स ना तू पोपा शकना आयचे दिस आणि 39 सणा घातलो मुखार त्याने म्हणे पोपाची आपल्याला सगळी तयारी केला आणि आपल्या शेवटच्या क्षणा कसं बाहेर काढतो तू त्याने म्हणे नाही आम्ही ठरवलं या सर्तीत तू हे भाग घेवत ना झाले बंद विषय सोपलो म्हणता म्हणे विषय सोपलो आणि सांगले आपल्याला सगळी तयारी केला आणि आपण पोहोचलोच केते वेळे संकट येऊ दे आपण या पोपाची तयारी केला आपण ही नदी पार करतो म्हणा करतो आणि 2012 प्रवाहा विरुद्ध पोपा खातीर विजयान न्हयचे भितर उडी मारली आडोवपाचे खूप प्रयत्न झाले सगळ्याकडच्यान साक्षात व्हडले व्हडले लीडर कॉन्स्टिट्युएंसी भितर आयले पण प्रवाहा विरुद्ध पोहोचलेल्या विजयाक त्या वेळाचेर कोण आडोवपाक शकलो ना एकटो मरतो काय ना म्हणटाले चार वर्षां भितर नव्या पक्षाची स्थापना केली 26 जानेवारी 2015 2016 नवो पक्ष खूप जणांनी म्हणले असे कितले पक्ष येता वता रे शेवगो आयलो आणि कोण आयलो आणि कोण खूप पक्ष आयले तसं आणि एक पक्ष म्हण ना कोणी स्वप्न सुद्धा चित्र नाशिल्ले की वो पक्ष असं तरी उभारी घेतलं म्हण आणि दोन शिलेदार प्रवाहाबरोबर ऍक्च्युअली तीन शिलेदार प्रवाहा विरुद्ध पोहोचवायला तयार झाले त्या वेळाचे बाब जयेश साळगावकर बाब विनोद पालेकर आणि अँथनी रॉड्रिगीस दुर्दैवान एकट्याचो प्रवाह पोहोचवायचो कंप्लीट झाला ना त्याची सर्त पण दोन जणांनी विजयाबरोबरच पुरती सर्त कंप्लीट केली आणि आज तीन जण गोयच्या विधानसभेत गोवा फॉरवर्डाच्या पहिल्या एक प्रवेश केलो गोवा फॉरवर्डाची जी एकंदर वाटचाल असा गेल्या 4-5 वर्षाची ती विजय सरदेसाय अध्यक्ष हाज्या मार्गदर्शना सकल चलता हांव मागता बा विजय सरदेसाय हांकां ह्या वेळार आपले उलोवप करपाक बा विजय सरदेसाय पहिले सुवातेर सगळ्यांक दसऱ्याची परबी आवडटा आनीक आज जो आमचो मित्र बाब दिपक कळंगुटकार आनी ताजे सगळे मांद्रेचे साथीदार ज्यांनी आज सिमोल्लंघन केलां आनी आमच्या पक्षान भितर सरल्या तांचे सगळ्यांचे स्वागत करता राजकारण म्हणल्यार पॉलिटिक्स इंग्लिशीन अशें म्हणटात इज द आर्ट ऑफ द पॉसिबल म्हण पूण डिग्निटी म्हणटा ती केन्नाच विसरूंक शकना कोण दिपक ह्या दिसांनी खूप दीस जाले गेले 15 दीस जाले मान आणि सन्मानाचे उलयता आज एक व्हडलें आर्टिकल पसून आयला अपमान म्हणून हे कितें हाजो अर्थ कितें अर्थ असो जाता की जो आज पक्ष पर्रीकार मोडतकर जो पक्ष सरकार चलयता गोंयांत हे पक्षान आपले ओन निश्ठावान अन्याय केला अन्यायच न्ही तांचो अपमान करून तांचो सूड घेतला अशें म्हणून दिपकान आतां तुमकां सांगिल्लें हा आनी हाचे खातीर कोणें तरी एक स्टेप मारपाची गरज आशिल्ली कोणें तरी हें सिमोल्लंघन करपाची गरज आशिल्ली आनी आयचो दीस आयच्या दिसाक सत्याचें जैत जाता म्हणटात म्हाका दिसता एक बरो म्हूर्त आज दिपकान घेतला एक क्रांती करपाक की असंख्य निश्ठावान कार्यकर्त्यांक जे स्वाभिमानी आसात तांकां आपलो एक रस्तो फुडें एक नवो दाखोवपाक आयच्यान एक नांदी कशी सुरवात केल्ली आहा इशू असो जाता की बीजेपी जी सेंटराक पावरान आसा आनी स्टेटान पावरान आहा हे पक्षाक एक निश्ठावान कार्यकर्तो आतां 14 महिने इलेक्शन आसचे पयलीं कित्याक सोडटा कोणाची चूक ती कार्यकर्त्याची चूक काय पार्टीची चूक उत्तर आसा हो प्रश्न आज मुख्यमंत्र्यान आतांच हांवें आयकलां पळयतालो की ताणें एक्सायज कितें इनॉग्रेशनाक म्हणलां की मोपा एअरपोर्ट 2022 इनॉग्रेट जातलो आणि त्यांना सोपटो आणि बाबू आजगांवकर दोघे असतले म्हणून अर्थ काढात तुम्ही पहिलो अर्थ किती आता
की जो आमचो सर आहा थंय आदलो मुख्यमंत्री ताजे राजकारणाचो सूर्यास्त प्रमोद सावंतान अनाउंस केला वो पयलो जालो आनी ताजे बरोबर जे कोण निश्ठावान कार्यकर्ते उरल्या जे अजून मेरेन दीपकाक ज्यांनी भितरल्यान पसून कमिटमेंट दिवंक ना तांची तांचो फुडार कितें जातलो तो तुमकां सगळ्यांक कळटलो सूड म्हणटा तो आतां तर इतलो दाखोवंक लागलो जाल्यार फुडें जर आयले जाल्यार ते कितले तांकां मत मारतलो हो तुमी चिंतात आनी बीजेपी आपल्या वर्करांची डिग्निटी फुगूच शकना खंयची डिग्निटी राखतले ते आज ते खुर्चे खातीर प्रमोद सावंतान सगळे तरेचो सॅक्रिफायस केल्लो आहा तो खुर्ची राखपा खातीर दिल्लीचो स्लेव जाल्लो आहा आनी दिल्लीचोच स्लेव न्ही हे डिफेक्टरांचो स्लेव जाल्लो हे जे डिफेक्टर ताणी माकोड जे घेतल्यात ते सगळे चलयतात आज बाबू आजगांवकारान थंय आपले चेअरपर्सनाचे नाव ना म्हणून आम्ही बॉयकॉट करतले म्हणून धमकी दिली धमकी दिवन मागीर ते प्लाक जो आसता ताजेर ताजे नाव पडले हे बीजेपीन कल्चर आशिल्ले केन्ना हे हांवें तरी आयकूंक ना एक डिसिप्लीन केडर बेस्ड पार्टीन धमकी दिवची पडटा एक चेअरपर्सनाक आपलें नांव घालपाक म्हळ्यार परिस्थिती खंय पावल्या ती पळय आनी जो कोण राखपाक तांकां आहा ताजेय म्हाका दिसता ह्या दिसांनी आसतली पॅन्डेमिकान खूब जाणांक ताजो एक भाग आसूंक शकता हो पूण एक वस्त सांगपाची गरज आहा गोवा फॉरवर्डान जेन्ना दीपक जॉयन जाता गोवा फॉरवर्ड म्हणल्यार कितें गोवा फॉरवर्ड म्हणल्यार गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण हे तीन जीज मानपी एक पक्ष आमकां अशें दिसता की सगळे धर्माचे सगळे जातीचे सगळे कडचे लोक एक भशेन रावून एक कडेन रावून एकवटान रावून आमी गोंय फॉरवर्ड करूंक शकतात पूण तातूंत गोंयकारांचे स्थानीक लोकांचे प्राधान्य पयलीं आसूंक जाय तांचो इंट्रेस्ट पयलीं राखूंक जाय हो आमचो मुद्दो आहा ही आमची आयडियोलॉजी ही आयडियोलॉजी दीपकान आयच्यान मानून घेवंक जाय आनी ताणें घेतल्या आतां आमच्या पक्षान दीपका असो कार्यकर्तो ताणें आतां सांगला तुमकां की 2012 जेन्ना सोपते पर्रीकाराक सोडून गेलो खंय गेलो काँग्रेसीन गेलो तेन्ना काँग्रेस सेंटराक पावरान आशिल्ली आनी स्टेटीनूय पावरान आशिल्ली म्हळ्यार ऑल पावरफूल आशिल्ली काँग्रेस तेन्ना तो अगेन्स्ट द करंट रावलो आपल्या लिडरा बरोबर रावलो भाई बरोबर रावलो अशें म्हणून ताका वळखतात दीपक म्हळ्यार कोण दीपक म्हळ्यार बरो आहा गडगंज भरपूर भुरगे सपोर्ट आसा हांव खूब वर्सां पयलीं मंत्री आसतना हो प्रमोद सावंत स्पिकर आशिल्लो तेन्ना हांव एक ताचो ध्रुव म्हूण ट्रॉफी जाता हांव जयेश बीक क्रिकेट टॉर्नमेंटाक गेल्लो रातचे रातचे काळखान फ्लड लायट टॉर्नमेंट येदो व्हडलो टॉर्नमेंट हांवें गोंयांत केन्नाच पळोवंक ना आमी साश्टीकार स्पोर्ट्सान तशें बरें व्हडलें पूण येदो व्हडलो फ्लड लायट टॉर्नमेंट म्हळ्यार 8-10,000 लोकांचो आनी सगळे उमेदीचे भुरगे अशें हांवें केन्नाच पळोवंक नाशिल्लें तेन्नाच हांवें दीपकाक एक हिंट मारिल्लो भाशणानूच टायम आयला म्हणून पेडणे फॉरवर्ड करपाक कित्याक अशेंय जर पेडण्यान जर टॅलंट आसा ऑर्गनायझिंग टॅलंट आसा जाल्यार हे टॅलंटाक स्फूर्ती दिवपाक आनी बॅकिंग दिवपाक कोण तरी जाय जे आज भारतीय जनता पक्षान जावंक शकना दीपकाचो बीजेपीन अपमान जालो आमच्या पक्षान सन्मान जातलो केन्नाच अपमान जावचो ना आनी आमी ताका फक्त तिकीट न्ही ताका आमदार करून ताका बरे हुद्द्यार बसोवपाचो रिस्पोन्सिबिलिटी आमी घेतल्या आयच्यान हे हांव ताका उतर दिवंक सोदतां दीपकाक तिकीट आमी दितलेच तिकेटूच न्ही ताका निवडून हाडटले हे जर पेंडेमीक बेगीन सोंपता जाल्यार आठवड्याक एकदां हांव थंय रावन ताजे सगळे मतदारसंघान ताजी मेसेज पावोवपाचे काम आमी करतले आमकां टायम बरो आहा 14 महिने आहा 14 महिन्यांनी हे जे श्रीफळ आहा ते सगळ्यांच्या घरांत आमी पावोवंक शकतात आनीक ताजे खातीर जे कितें ह्या दिसांनी घडामोडी जाल्या कोण म्हणटा अलायन्स करचे ना आनी कितें करचें ना हांव काँग्रेसीक देव बरें करूं म्हणून सोदतां कित्याक 14 महिने पयलीं आमकां सांगलें म्हणून
2012 एक राती पहिली सांगितले की तुझी तिकीट नी म्हणून 2017-15 दिवसा पहिली सांगितले 2020 काँग्रेस सुधरली 14 महिने पहिली सांगता 14 महिन्यांनी खूप गोष्टी जाऊ शकतात 9 महिन्यांनी भुरगे जाता सो आम्ही एक बरे भुरगे एक बरो सरकार तयार करपा खातीर आयच्यान आम्ही काम करपाक लागल्यात आज एक विनोदान सांगला ते भशेन बरो मुहूर्त हो बरो मुहूर्त आम्ही चूज केल्लो हे बरे मुहूर्ताक आम्ही मान दिवन जो दीपक करमुटकाराक आज मेरेन लोक वळखताले पर्रीकाराचो मनीस सतीश गणाचो आमीक प्रमोद सावंताचो मित्र बीजेपीतलो सगळ्यांत बरो स्ट्रॉंग लिडर म्हणून ताका आम्ही आपणायतात आमचे कुटुंबान आमचे फॅमिलीन आमचो आज तो फॅमिली मेंबर जाता आमचे तिकीट मेळपाक गोवा फॉरवर्डाचे तिकीट मेळपाक बेंगलोर वचून कन्नड उलोवपाची गरज ना ओ अहमदाबादाक वचून गुजराती उलोवपाची गरज ना ओ खंयचे दिल्लीचे फाय स्टार हॉटेलांत रावन हिंदी उलोवन कोणाक दिमी मारपाची गरज ना की आपलो फुडार तुज्या हातान आहा आमचे पक्षान तिकीट म्हणटाली जो ताजो कॅरेक्टर आहा जो तो उतराक सेरता होच कॅरेक्टर आनी जो सपोर्ट ताका तरणाट्यांचो आहा तितलोच हीच ताजी तिकीट आनी कांयच गरज ना आमच्या पक्षान आनी ही तिकीट ताका खूब पुरो पडटली ही तिकीटीचीच आयच्यान जर ताणें काम सुरवात केलें म्हाका खात्री आहा म्हाका सगळ्या लोकांनी सांगिल्ल्या बीजेपींतले सारके व्हडले उद्यार बशिल्ले लोकांनी म्हणलां की तुमकां बरो मनीस मेळ्ळा म्हणून आनी म्हाका अशें कळटा की ताणें प्रायवेटली ताका सांगलां तूं करता तें सारकें काम हे पक्षान आज फ्युचर ना हे पक्षाक आतां 2 दिशेक वचपाचो फ्युचर ना हे बीजेपीच्या लिडरांक दिसता पूण काँग्रेस तांकां कशी तरी जिती करून दवरूंक सोदता काँग्रेसीक केन्नाच ती सरळ वाट कळना सोपी वाट तांकां नाकाच जाता तितलें कुस्तार करून खावपाची अशें कित तरी ताणी एक नवें मॉडल हाडलां आनी हो मॉडल आमी आमचे मडगांव म्युनिसिपालिटीन बी पळयतात ताका जॉयंट वेंचर मॉडल म्हणटात खरें तांकां जिखपाचे व्हडलें उद्देश नासता तांचो कोणी जिखले ते जिखतात हे खेपे काँग्रेसीक वळून बीजेपीचो सरकार आयलो कोण म्हणटा बीजेपीचो सरकार आयलो हो पळय दिपक म्हणटा तो काँग्रेसीचोच सरकार म्हणटा सरकार तांचोच तो आनी हे जे उलयतात पळय हो काल जो येवन आमकां सांगता की आमी पर्सनल इंट्रस्टा खातीर बीजेपी बरोबर गेले म्हणून आतां कितले आमदार बी काँग्रेसीन बीजेपीक दिले 13 आमदार दिले म्हणून तुमी तांकां कितले उरल्या तुमचे 5 उरल्या 5 कितले आदले मुखेलमंत्री आहा 4 जाणां हे 4 एकलो कोण बीजेपीच्या व्हडल्या लिडराक पर्रीकार जितो आसतना मेळिल्लो काय ना हाजेर तो उलोवंक शकता हो गुंडू कोण आयला तो सांगूंक शकता तो की तो कोणाक वयर मेळूंक ना म्हणून आपल्या सेल्फ इंट्रस्टाक गोंयच्या इंट्रस्टाक वचून मेळूंक नासलो तो पर्रीकार जितो आसतनाची खबर ही आनी तेजे भुरगे भिरगे सगळे आसात विचारात तांकां कोण तो आमकांय खूब खबऱ्यो आहा त्यो आनी आमी कालचे पयचे न्ही राजकारणांत हे उलयता तेन्ना आनी चिंतून उलोवचे आमची कुंडळी खंय आहा पळय आनी कितें हांचे उरलां आनी हो सरकार काँग्रेसवाल्यांक कसो बरो पडला ताजे लिस्ट म्हजे कडेन आहा जॉयंट वेंचर जो मॉडल मडगांवान सुरवात केला तो गोंय पातळीचेर व्हरपाक आतां ताचो प्रयास आहा आनी बेस्ट म्हणल्यार कितें की सिंबल फक्त चेंज करप पक्षाचे तीच जी आयडियोलॉजी आयडियोलॉजी उरूंकूच ना जे काम करून लूट मारपाची जी स्कीम आहा काल किरण खानोलकारान म्हणला की लिबरेशनाच्या नंतर सगळ्यांत तर मोस्ट करप्ट सरकार म्हणटा प्रमोद सावंताचो सरकार आनी ताका प्रशिक्षण दिता काँग्रेसींतल्यान आयिल्ले लोक हाजेर तुमी पळया खंय पावला ते गोंय अशे परिस्थितीन दिपक आमच्या पक्षान येता आमी आतां पडिल्ले आहात आमी पावरान ना पावरान आसतना जर दिपक आयिल्लो जाल्यार ताका हांव तितलो वालोर दिनासलो आमी पडून जेन्ना तो येता तेन्ना ताका आमी वालोर दितात तो एक एंटरप्रायजींग पॉलिटिशियन म्हण ताणें दाखयल्लें आहा आनी आपल्याक दम आहा म्हणून दाखयल्लें आहा राजकारणान पोट्टून तो राजकारणी जाय खंयचे सायडीन बारे मारता थंय लास्ट उडी मारिल्लो मनशाक वेलो वालोर नासता असो पयली जो येता सगळ्यांक बरे भशेन सांगून येता फाटल्या दारांतल्यान रातचो येना सगळे बीजेपीन जॉयन जाले ते रातचे 12 जावन जॉयन जाल्ले आहा
सकाळी कोण जॉईन झाला तंतो दीपक सकाळी त्यांच्या ऑफिसात उठून तानावळेकडून एक वर उलवून सतीश डोणाक बरे भाषेन सांगून प्रमोद सावंताकडे उलवून तो सारखे सगळ्या लोकांक सांगून आपल्या सपोर्टरांक सांगून जॉईन झाला तो लिपून जॉईन जाऊ ना तो फाल्यां आमचे कितें जर चुकता जाल्यार ते कित्याक चुकता तो प्रश्न आमकां विचारपी कापास जातीचो मनीस आनी हाजो सन्मान सदांच जातलो हाका कसलेंच ह्युमिलिएशन जे ताणें ताजे पेरंट पक्षान पळयलां हें ताका आमचे पक्षान केन्नाच पळोवंक मेळचें ना. आमचो पक्ष गोंयांत नवो आसत पूण आमी ओल्ड वेल्यूजाचेर चलिल्लो पक्ष आमी जो आमकां त्रासांत आसतना जो आमकां आदार दिता ताका आमी केन्ना विसरनात आनी उतर दिल्लें केन्ना आमी केन्नाच फाटल्यान सरनात. ह्या आदाराचेर आमी फॉरवर्ड बसपी पक्ष आमी आज दीपकाक सगळ्यांचे वतीन हांव दीपकाचे अभिनंदन करता ताचें स्वागत करता आमच्या पक्षान आनी ताका उतर दिता. जो ताणेंय बी फोर्स रावंक जाय सुशेगाद रावंक पावना इतल्या उलयले म्हणून ते स्लो रावंक ना. बीजेपीचे जे मित्र ताचे आशिल्ले ते फाल्यांच्यान शत्रू जातले. आज ताणें म्हणला की CRZ जे अतिक्रमणांचे विरोध ते जे डिमॉलिशन चालू आहा पेंडेमिकाच्या खातीर एक्सटेन्युएटिंग सर्कमस्टेन्सीस म्हणटा तो कायद्यान कन्सेप्ट येता ते वापरून ते डिमॉलिशन बंद करची म्हणून एक सायडीन प्रमोद सावंत आत्मनिर्भराच्यो खबरो उलयता दुसऱ्या सायडीन जे लोक टुरिजमाचे पोट भरता तांचे पोट मारता ते पसून पेंडेमिकाच्या टायमार ऑन द कॉन्ट्ररी तांकां एक्चुली एक पॅकेज दिवपाची गरज आशिल्ली स्टिम्युलस पॅकेज म्हणटा ती सगळ्या इकॉनॉमीन जगभर दिल्ली आहा. हांगा गरीब मनीस बारीक बहुजन समाजाच्या मनशाच्या बोल्सांत ते पाकिट मारपाक सरकार फुडें धरिल्लो आहा आनी तातले तातूंत डिमॉलिशनां करतात. आज दीपकान हो डिमांड केला म्हणून फाल्यां डिमॉलिशन तर वाडलें जाल्यार हाजेर आमी एज्युकेशन स्टार्ट करतले. हांव पयलींच सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसरांक वॉर्न करतां जे ताजे मित्र काळ मेरेन आशिल्ले ते फाल्यां जर तांची सूड बुद्धी वाडूंक लागली जाल्यार लोकांक घेवन येवन तांकां तांचो जागो दाखोवपाक आमी फाटीं रावचे ना. हे सगळ्यांनी तकलेन दवरूचे पयलेच आनी स्थानीक मनशाक न्याय मेळपाक जायूच. तांचो जागो टुरिजमान आतां डिवलप जाता थंय वगीच लोकांचे पोट मारपाक सरकार कितें निवळ करता म्हणून सेटिंगां करपाक भोवप भोवप ना. सेटिंगां आनी सगळ्या कडेन चालल्या तांची आनी कितें सेटींग चलता ताचेर हांव तुमचे कडेन मागीर उलयतां. दिसाक आठवड्यान एक सेटींग चालू आहा. प्रमोद सावंताक सगळ्यांनी ही महामारी फायद्याची पडल्या सगळ्यांत प्रॉफिट तर कोणाचें जालां म्हणटा तें ताजे. डेमोक्रेसी ती सगळी पॅरलायज जाल्ली आहा. लोक जर रस्त्यार आयले तांकां प्रोहिबिटरी ऑर्डर्स म्हणटात. आमदार प्रश्न विचारपाक एसेंब्ली जायना म्हणटा जाय तें कर आनी कोर्टांतल्यान जस्टिसूय मेळना. कोर्टान जे डिफेक्टर घरा वतले म्हणून आमी सगळे रावल्या ती केसूच पळयल्या ना. फुडें फुडें अभियान जायत आहा. सो आतां फाल्यां ती केस येता आनी आयचे दसऱ्याचे शुभ मुहूर्ताचे दिसा गोंयच्या लोकांचे वतीन हांव एक प्रार्थना करतां की फाल्यां तरी जस्टीस डिलेड एक्चुली जस्टीस डिनायड पूण बेटर लेट देन नेवर म्हणून फाल्यां तरी जस्टीस मेळची म्हूण. कित्याक हे जे डिफेक्टर आयल्यात तांकां तांचो जागो पक्ष आनी हे पक्षांतले मनीस दाखोवंक शकना. तांणी तांच्या माथ्याक धरून जे बसयल्ले आहा तांकां फक्त कोर्ट दाखोवंक शकता आनी कोर्ट जर दाखयना जाल्यार लोकांचो डेमोक्रेसीचो एक पिलराचेर जी कितें फेथ आसपाक जाय जें कॉन्फिडन्स आसपाक जाय तेंच मरतलें. परतें एकदां हांव दीपकाचें स्वागत करतां आमच्या पक्षांत आनी आयच्या दसऱ्याच्या बऱ्या दिसाक सगळ्यांक परबीं दिता. देव बरें करूं. दीपक बाब
Like, sir, were you not satisfied with the BJP party, or you were not satisfied with the current MLA there? तू हिंट मारी था पण तू एक्झॅक्टली सांगा ना आमदार बीजेपी पार्टी कोण नाही तुका पहिल्यात काय म्हणजे पहिलेच जे आहे ज्यांना सोडपाक लागून ज्यांना माझी इंटरव्ह्यू घेतलेली त्याच इंटरव्ह्यू हाय क्लिअर केले की कार्यकर्त्याची ती थ्रेसरली जी समस्या हा ही संघटनेमुळे असता आणि जो आमदार आयात केलेलो असा भायलो आमदार जो घेतलेलो असा भले तो निवडणूक लढवून जरी जिंकलेलो असा जाल्यार त्याच्याबरोबर जे इथले कार्यकर्ते असतात हे अन्य पक्षाचे कार्यकर्ते असतात त्यामुळे थंयसर जो त्रास असा हो जुन्या कार्यकर्त्यांचे त्रास जाता हो तो स्थानिक थंयसरचो जो आमदार असा तो आपल्या कार्यकर्त्यांक खुश करपाक लागून तो सूड चालला आता ते पक्षातूच जाता न्हू कारण तो त्याच पक्षान आहा त्या पक्षाचे सरकार आहा त्या पक्षान आता आणि म्हटला जयान म्हटला तिकीट तर तुमकाच मेळलो घेतली गोवा फॉरवर्डाचे अँड दिस करंट MLA has been winning there by huge victory margin. So 14 महिने असा प्लस तुमका गोवा फॉरवर्डिंग एस्टॅब्लिश करपाक जाय सो हाऊ यू डू यू सी ऑल दिस पय गोयकार हो युनिक मनीस तो मतदारसंघ असो आहा ज्या मतदारसंघान फाटल्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टीचे सरकार असताना थंयसरल्या लोकांनी गोयच्या मुख्यमंत्र्याक उडयला सो 14 महिने किंवा 14 दीस इट डजंट मॅटर हांव युनिक म्हणटा आसतना की गोंयकारांची एक खासियत आसता गोंयकारांचेर खंयच्योच गोश्टी लादूं शकनात कोण जे 450 वर्सां राज्य करून पुर्तुगेजांक जे जमले ना ते आमी 450 वर्सां किंवा 5 वर्सां राज्य करून आमी गोंयकारांचेर लादूं शकनात हांव पुर्तुगीज म्हणटा तेन्ना अशें कारण म्हणटा की तेंचो 1.0 अजेंडा आसलो कन्वर्जन आणि कन्वर्जन करीत असताना त्यांचं 1.0 अजेंडा जो ते घेऊन पुढे वयताले त्या वेळाचेर त्यांच्यानी हांगासरले त्या वेळाचे धर्मांतर करताना पळयले की कितें समस्या आहात कितें त्यांना सवलती दिवपाक जाय कित्याक लोक स्विकारिनात त्या वेळाचेर अनेक गोष्टी जाल्ल्यो म्हणजे फॉर एक्झाम्पल एखाद्या हिंदूच्या घराच्या दारान समजा जर तुळस असत आणि तो इझिली ती दिवंक सोदिना त्याला सकाळी उठून फुलं घालपाची सवय असता सांच्या वेळार त्याला दिवो लावपाची सवय असता अशा वेळाचेर असे म्हटले की तुम्ही क्रॉस बांधा आणि तुम्ही सकाळी त्याला फुलां घालात सांचे तुम्ही कॅन्डल पेटया जगात आणि खंय ख्रिश्चन भावाच्या घराच्या दारान आमकां क्रॉस मेळचो ना केरलाक चला बंगाल चला फक्त गोंयांत मेळटा पुर्तुगालाक सुद्दां मेळचो ना वेगवेगळे आमच्यो कस्टम्स रिती रिवाज आसले म्हणजे फॉर एक्झाम्पल लग्नाच्या आदल्या राती आमकां हिंदू धर्मान जर लग्न जातले जाल्यार आमकां हळद काडटात त्या वेळाचेर अशें म्हटलें की तुमी ते हळद काडटा तुमी रोस काडा तोय जगार खंय मेळना रोस काडलेलो मुंबय फक्त आमचे जे हांगासरले गोंयकार जे रावल्यात ते करतात आणि तिसरें हिंदू धर्मान एक परंपरा आसा वारकरी म्हणून जे वयतात हे हांगासून पंढरपूर आसात नरसोबाची वाडी आसात वेगवेगळ्या तीर्थक्षेत्रांचेर वयतात बॅरफूट वयतात आमी अजूनय जर सेंट फ्रान्सीस झेवियरचे जर फिस्ट असता त्या वेळार जर हायवेर जर रावन आमी जर पळयले जाल्यार कोकणांसून सादारण लोणाचे लोण हे बॅरफूट निशाण घेवन ते ओल्ड गोवा आमच्या चर्चीन येतात क्रिश्चनिटीन बॅरफूट म्हाका दिसना बायबलान सुद्दां आसा म्हणून चर्चीन निशाण आमकां केन्ना दिसना पण त्या वेळाचेर ह्यो सगळ्यो गोश्टी स्विकारपाक जाय म्हणून त्यो रिलॅक्सेशन्स दिल्ली आणि त्याच्यामुळे आम्ही गोंयकारांचेर हांवें म्हटलं परत म्हणटा की गोंयकार हो युनिक मनीस आम्ही त्यांच्यावर खंयच्योच गोष्टी लादले जाल्यार तो स्विकारिना आणि त्याच्यामुळे हांव परत सांगता की पेडणे हो तसो स्वाभिमानी किंवा साधारण सेल्फ रिस्पेक्ट असलेले लोक राहतात थंयसर See, it's not a tough challenge. It's about, we have to be vocal for local. Vocal to defeat? Absolutely. Of course. See, when these people, I think it's tough to say that it's tough to say that we are tough. Tough to say that we are tough. Which we are doing, which we are doing, that's tough. Revenge, the other thing, म्हणजे
सकल पाडून सत्तेचो हे करून त्याका मी टफ म्हणू शकना. एखादो जर विरोधन असा आणि जर तो अन्याय विरुद्ध जर तो आवाज उठेता जर तो टफ. खुबसे अशी एक प्रथा झाली की पारंपरिक प्रथा ती की सरकारी नोकऱ्योत म्हणजे आम्ही त्यांना एम्प्लॉयमेंट देऊ शकता काय किती. वेगवेगळे पारंपरिक व्यवसाय आहात ज्या व्यवसायांक आम्ही त्यांना अट्रॅक्ट जावपाक लागून किंवा तरी योजना हाडपाक जाय. पारंपरिक व्यवसाय खूप असतात त्या भागात. आता ह्या कालच्या पॅन्डेमिकच्या पूर्ण हेतून आम्ही आमच्या भुरग्यांना काही भुरग्यांना तयार केले. आज पाडाई नारे नेर ना आम्ही त्यांना मशीन्स वगैरे घेऊन देऊन काढपाक सुरू केलं. अनेक आमकां हाली परप्रांतीय येऊन जे काजू बिजू हे बागायती असतात एका बेनपाचे जे काम असतात ते परप्रांतीय गोयकारांनी करताले. ते आज आमच्या हंगसरले तरुण कारण हॉटेलां बंद असल्या कारणान ते थंयसर रस्त्यार देवल्यात. त्यांना आम्ही वीट कटर मशीन्स वगैरे त्यांच्यानी स्वतः घेतल्यान काही मदत केल्या आणि ते थंयसर स्वतः काम करतात. म्हणजे जे पैसे आमचे चंदगड किंवा रामनगर ह्या भागांचे वयताले ते थंयसर त्यांना एम्प्लॉयमेंट मेळटा. म्हणजे साधारण एक तरुण भुरगो साधारण दिसाक हजारभर रुपया सुद्धा याची कमाई असता. म्हणजे फक्त आम्ही सरकारी नोकरीचो कागद दाखवून किंवा त्यांना ते आमिष दाखवून आम्ही त्यांना फटवूक जायना. जसे हांवें पयले म्हटला की आनी विजय बाबानूय सांगला की म्हाजे सगळ्यां कडेन बरे संबंध. पार्सेकर सर जेन्ना 2012 जेन्ना थंयसरलो आमचो स्थानीक आमदार बीजेपी सोडून गेलो तेन्ना तोच आमचो लिडर आसलो. एक्च्युली त्याच्यावर आमकां कांय नासलें पूण तो सोडून गेल्या नंतर आमी रावले आणि त्या वेळाचेर पार्सेकर सरांक एक निष्ठेन आम्ही काम केलं त्या मतदारसंघाचा लिडर म्हणून. बाय इलेक्शन कसे असतात की पार्टी ठरवता तिकीट कोणाक दिवप पळय ती आम्ही तोच खरो लिडर असलो थंयसरलो असे दिसताले आमकां. सी त्या वेळाचेर जी परिस्थिती असली पळय त्या पूर्ण 5 महिन्यांक आम्ही त्या मेंटॅलिटी विरुद्ध आम्ही एक एजिटेशन केले की आम्ही ते स्वीकारचे ना तो कॅन्डिडेट आमकां नाका म्हणून. कोण तरी पक्षाच्या संघटनेतलो पक्षाच्या ऑर्गनायझिंग विंगातलो हे जाय कॅन्डिडेट जाय म्हणून पण तो दिलो ना. शेवटपर्यंत पार्टीच्या वरिष्ठ नेत्यांनी येऊन थंय उलोवन बिलोवन काय करपाचो प्रयत्न केलो ना. सो तो जो आमचो एक हे असलो तिडो जो असलो तो लास्ट पर्यंत गेलो आणि ज्या वेळाचेर फायनल झाले आणि तोच उमेदवार झालो आणि आम्ही ठरवलो उमेदवारांनी मागीर लास्ट मोमेंटाक फाटी सरलो तेन्ना आम्ही तटस्थ भूमिका घेतली. आम्ही पक्षाच्या विरोधांनी वचूंक ना कारण आम्ही तो मेरेन पक्षाचे भारतीय जनता पार्टीचे सभासद असले आणि त्यांना पटण्या सारखे म्हणून आम्ही तटस्थ घेतली. आम्ही कॉम्प्रोमाइजही करू शकनासले असे जाऊ शकना डबल स्टँडर्ड मनीस असू शकना. आयजे बार्देजाक येत जाल्यार तुम्ही म्हणणार तुम्ही गोवा पवडान येले तसे जयेश असा विनोद पालेकर असा जितले तुम्ही येतले आणि किरण येऊपाचे तितले गोवा फॉर स्ट्रॉंग कितले नेक्स्ट इन विदिन दिस नेक्स्ट 14 मंथ्स मागीर असेंब्ली इलेक्शन्स असा तुमच्या हातून कितली सिटां जिंकूंक शकता गोवा फॉरवर्ड बिकॉज सिटां जिखप हे पक्षाचे जे लिडर असतात हंगसर बार्देसच्या ना. हांव पेडणे जर म्हणून तुम्ही जर विचारले जाल्यार हांव सांगू शकता की दोन्ही मतदारसंघात हे गोवा फॉरवर्डाक जिखपाचे बऱ्यापैकी वातावरण असा. हांव दोनय मतदारसंघांक सांगता की दोनय मतदारसंघात जिखपाचे बऱ्यापैकी वातावरण असा. पक्ष सोडटा आणि नॅशनल आता पळोवपाक मेळटा की खंय तरी गोवा फॉरवर्ड जे तुमच्या पक्षात जॉयन जाता तेजेर तुमचें कितें तातूंत तुका कितें दिसता तूं सांग तर म्हाका. हांव सांगता की आमी हांगा जे कोण हांगा येतात तांकां गॅरंटी आहा अच्छे दीन हांगा हांव अच्छे दीन तुमचे डुप्लिकेट हे तांकां खबर आसा तुका कितें दिसता हातूंत पळय हातून एक तकलेन दवरूंक जाय
की दीपका असलो मनीस जो पर्रीकारा बरोबर आशिल्लो आनी तो पर्रीकार म्हणटकच ताका दिसलें की एक पॉलिटिकल बँकरप्सी तांच्या पक्षान आयली चोरपाच्यो तकल्यो दिवपाक काँग्रेसींतले इम्पोर्टेड आमदार हाडल्या इन द बार्गेन तांचे जे निश्ठावान कार्यकर्ते आहात तांकां सामके जे तांणी लास्ट स्टेप घेवंक जाय घेवंक लागल्या एंड दे आर टेकिंग इट वेल इन एडवान्स सो हाजे इंडिकेशन्स कितें इंडिकेशन्स आर दॅट बीजेपी इज अ सिंकिंग शिप सगळे गेले म्हाका जाल्यार गॅरंटी आहा की बाबू असलो मनीस उबो बसून रावचो ना कित्याक तो हांव वळखता ताका तो म्हणटलो हे आनी ओगीच घालून कित्याक धरता तो आमी म्युन्सिपालिटीन बी वळखता ताका तो रावचोच ना उबो प्रमोद सावंत ओगी उलयला ऑगस्ट 2022 प्रमोद सावंत हांगा आसतलो काय दोडामार आसतलो ती गॅरंटी ना ताणें घेतल्यो मरे गोंयच्यो सगळ्यो जमनी घेवन आनी दोडामार घेवन पावलो तो खंय रावता हांगा रावतलो हांगा नाजाल्यार कोळसो कसो हाडटा तो इतलो आनी तूं जो म्हणटा पळय तो स्ट्रॉंग मनीस बी म्हणून तो स्ट्रॉंग आपशीच जालो एकलो तो सोपते तो एकलोच स्ट्रॉंग तो हे स्ट्रॉंग मरे हांगा हाजे खातीर तो स्ट्रॉंग ना हांव तुका सांगता वी आर लुकींग एट इट दॅट सोपते इज अ व्हायरस वॉट इज सोपते सोपते इज अ व्हायरस दॅट द काँग्रेस बीजेपी इज इम्पोर्टेड फ्रॉम द काँग्रेस अँड दे हॅव कम टू स्टँड आउट अगेन्स्ट इट And they will win against the virus. God willing. Deepak Babu, तुम्ही मांद्रे म्हटले पेडणे तुम्ही आता तुमच्या इथून म्हटले इथून मांद्रे इथून पेडणे इथून कोण दोन्ही सीटा तुम्ही चिकन हाटल म्हणता सगळे आजून स्टोरी कवर करता ट्रेलर मध्ये पिक्चर आज सुरुवात करा ओके विजय बाबू तरी म्हणता की आम्ही ग्रँड टिकलो की जॉईन जावपाची वेळ आवडत ना ग्रँटिक लागले आम्ही कोण ओके काल गोवा डेस्क इंचार्ज उलोती बाबा उलोती ना ग्रँटिक लागले आम्ही कोण उलो वी हैव नॉट स्पोकन टू आम्ही ओके इट इज आई हैव नॉट स्पोकन गोवा डेस्क इंचार्ज यस्टरडे सेड हु इज दैट अदर पार्टी दो नॉट नेमिंग योर हु आर दे टू टेल अस अबाउट ऑल दिस थिंग्स वी विल इंक्रीज आवर बेस वोट बेस इन ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएंसीज What is your say? आमका आणि आणि काय चितपाचे ना ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएंसी सी माय पॉइंट इज लाइक दिस काँग्रेस आज इतकी अकलेक पावल्या यु नो द इंटेलेक्चुअल बँकरप्सी ऑफ द ओल्डेस्ट नॅशनल पार्टी हॅज रीच सच अ डेप्थ दॅट दे कुड गेट एन ऑब्झर्वर एनीवेअर इन इंडिया पण सोदून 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 ताणी असो एक कन्नडिका हाडलो जो माधवीचे उदक डायवर्ट कर म्हणून डिमांड करून बशिल्लो हडतालाचे रस्त्याचे कर्नाटका प्रदेश काँग्रेस प्रेसिडेंट म्हणून तो मनीस माधवी डायवर्ट कर म्हणून मागपी मनीस ताका ताणें ऑब्झर्वर म्हणून हाडला म्हणजे कितली अकलेक काँग्रेस पावल्या ती पळय तूं आनी तो 40 मतदारसंघ जो माधवी डायवर्ट करपी मनीस तो 40 मतदारसंघान तो डेव्हलप करतलो म्हणटा कोण जॉयन जाता काँग्रेसीन पुतोवण्यो काकाच्या पार्टीन जॉयन जाला पळय आनी कोण जावंक ना आनी तुमकां व्हडलें सांगलां कोण डॉक्टर बिक्टर म्हणून कसले डॉक्टर हे सगळे क्वॅक ते काय डॉक्टर बिक्टर न्ही आमच्या मतदारसंघान रावताय आमी जाणा हे कोण ते हे लोकांक बिल्डरांक हे घालून उकलपी मनीस बट एक तुका सांगता हांव वन्स अगेन आय थँक द काँग्रेस पार्टी एज एन इंडिकेशन 14 मंथ्स इन एडवान्स सो इज इट द एंड ऑफ युअर थिंकिंग दॅट द कोलिशन दिस द पॉइंट इज लाईक दिस मतां म्हणून जी आहा पळय ती कोणाच्या बापायचे बेस न्ही कोणें चिंतचे न्ही की मतां आमची म्हणून तूं जे म्हणटा पळय की हाका मांद्र्यां इतली पडली ती कितें मतां ताजी घेवन प्रॉपर्टी न्ही ती मतां म्हणटा ती लोकांची आनी सगळ्यांक आज जी मतां पडटात खूब पार्टीज साउथ इंडियन आनी व्हडले व्हडले प्रदेशांनी फॉर एग्जाम्पल तेलंगना आंध्र प्रदेश ओरिसा मागीर खंय म्हण तूं वेस्ट बेंगाल हे सगळे पक्ष खंयच्यान आयल्या लिडर खंयच्यान आयल्या महाराष्ट्र सगळे काँग्रेसींतल्यान आयल्या हाजो अर्थ कितें मतां काँग्रेसीची न्ही हांव काँग्रेसीचो मरे Originally, I am a youth Congress president. Does that mean that what votes I am getting are getting, I am getting because of the Congress? No. I am getting votes because the people of that area want to think.
आज दीपकान तुमका किती सांगला 450 वर्षां पुर्तुगेजांनी कानात घालूं शकलो ना आपण गोयकारांच्या वो कन्नडी गायन आमच्या कानात घालतो तो 40 भक्तार संघाचे उलयतात. अरे पब्लिक सेंटिमेंट किती हा पब्लिक सेंटिमेंट हा की सगळ्यांनी एक जावचे म्हणून हे हा म्हणत आशिल्लो पहिली मागीर सरकार जेन्ना गेलो तेन्ना मागीर चूक जाली म्हणून म्हणलें दिग्विजय सिंगान. हांव तुका हें दाखयता ट्वीट ताजी ऑगस्ट ऑफ 2017 मिस्टेक जाली म्हणून विजय सरदेसाय बरोबर आमी टाय अप करून घालले आनी गोवा फॉरवर्डा बरोबर हें कित्याक म्हणलें तांणी अशें तेन्नाय आशिल्लें तांकां तांकां सगळ्यांक दुयेंस लागता तें आनी ते कितें सांगूं सोदता की आमी सांगता तो कायदो म्हणून. अरे स्वाभिमानी लोक हे आनी गोंयचो स्वाभिमान जागोवप फूल जागतलो केन्ना जेन्ना रिजनल पार्टी कम्स टू पावर इन गोवा नाजाल्यार गोंयकार केदे वेळ विचारवंत आसूं गोंयकारांक नॅशनल पार्टीज कित्याक जाय पडटा खंय नॅशनल पार्टी तुका न्याय दिता माधवीच्या इश्यूचेर पळय मरे काँग्रेस आनी बीजेपी आर ऑन द सेम पॉयंट कोण हाडलो कोणें कोण माधवीचें लॅटर पयलें कोणें दिलें पयलें लॅटर दिलें काँग्रेसचे मुख्यमंत्र्यान ह्या मुख्यमंत्र्यान विकली माधवी कोण हाडलो कोणें रिजनल पार्टीन हाडलो कळसो गोंयांत कळसो नाका म्हणटा हाडलो कोणें कळसो. आमकां जे स्टेटमेंट काडिल्लो तेन्नाच्या प्रदेश काँग्रेस प्रेसिडेंटान की आपल्याक वेलिंगकार कोता येता म्हणून कितें तें जी एस एम सुरक्षा मंच पुणून गोवा फॉरवर्ड नाका म्हणून कितें तें तुमी आमचे खोट मारताले आमी कितें आमकां हें ना स्वाभिमान ना आमी स्वाभिमानाचे प्रोडक्ट मरे तूं 40 भक्तार सांग तूं ग्रो जावंक शकता हांव जावंक शकना पूण तुका एक सांगता हांव गोंयचे जनतेक उतर दिवंक सोदता आमी खंयच असो कॅन्डिडेट घालचे ना जो कॅन्डिडेट मतां फोडपाक आसतलो नॉन सिरियस कॅन्डिडेट म्हणटा आमी घालचे ना उबो रावलो जाल्यार जिखपाक जाय हे दिपकाक सांगता हांव आतां दिपक आतां कॅन्डिडेट म्हणून आयच्या तो वर्कर वर्कर म्हणून आपूण हें घेता आज तें येस टू शेड दॅट म्हणून तें सिमोलन येवन तें आयच्यान ताजे नवें रूप की आपूण कॅन्डिडेट म्हूण आनी तो कॅन्डिडेट जिखूंकच जाय आनी ताका जिखयतले आमी पूण खंय दुसरे कडेन काँग्रेसीक दोडो शिकोवपाक मतां फोडपाक आमी कॅन्डिडेट घालचे ना. ऑल्दो द काँग्रेस इज इनवायटींग अस टू डू दीस बाय दर फुलिशनेस अँड आय थिंक इट इज पार्ट ऑफ अ सेटींग हे सेटींग म्हणजे कितें इन्स्टिट्युशनलायज तें प्रमोद सावंतान केलां पळय तें काँग्रेस लिडरशीपीक पसून दुयेंस लागलां. हे आमी मडगांव पळयलां भरपूर म्युन्सिपालिटीन थंय तो जॉयंट वेंचर जो आहा पळय तुमी विचारा पडटा का प्रश्न तुमी काल कसो विचारूंक ना ताका जॉयंट वेंचर थंय जाता तांच्या ओपोजिशन लिडराचे मतदारसंघान खंयचे तुमी युनिटी उलयतात कसली युनिटी ती आनी खंयचे मनीस जॉयन जाता ते सांग म्हाका काँग्रेस पार्टी कोण जॉयन जाता ऑफ सबस्टन्स काल टीवी ते कोण हाडल्या बोकडा 500 रुपया दिवन खंय उबे केल्या असले खूब जाण येतले आनी आमी भिवूं घेवन एक तकलेन दवरा आमच्या आंगान रगत आहा आनीक आमी बीजेपी कडेन फायट करून दोनदां हांव इलेक्शन जिखलां बीजेपी आनी काँग्रेस कंबायन आनी आम आदमी बी सो भिवून धांवपाचे मनीस आमी न्ही आनी दसऱ्याच्या दिसा तुमकां हांव उतर दितां की गोंयकारांक जर दिसता की एक रेनबो कॉयलेशन जावचें लिडरांचें सगळे जातीचे सगळे धर्माचे लोक बरे लिडर ते गोंयांत गोंयांत राज्य करचें म्हणून जाल्यार ताका पूर्णपणान कसलोय सॅक्रिफायस करपाक आमी तयार आहात आमी सपोर्ट करतले आमचें पर्सनल कॉस्ट सॅक्रिफायस करूंक तयार आहात बट वी वील सी दॅट गूड पीपल कम टू पावर इन गोवा आनी ही कोण भायल्यान हाडिल्ल्या लोकांची धाड हे आज उलयले गेले दिगंबर आमचे कडेन उलयतालो कितें उलयतालो विचार म्हणजे दिगंबराक आज ताणें लायक मारला गोईट अलून म्हणून ते ट्विटराचेर हांव मुद्दाम पळयता न्हू एक सायडीन लायक मेळटा दुसरे सायडीन आमचे कडेन उलयता कसलीं केटां करताय आनी कोण वळखना तुमकां तुमी केटां कितले 14 महिने केटां करतले आमी कितें पिशे म्हणून सांगता काय न्ही बीजेपी कडेन सेटींग तांचे काँग्रेसीचे आहा म्हणून हांव तुमकां आमची डॉक्युमेंट दाखोवंक शकता कोणा कोणाक कितलो फायदो जाला प्रमोद सावंत येवन सगळे काँग्रेस लिडरशिपीचे वीथ डॉक्युमेंट्स आय कॅन गिव्ह इट टू यू खंय खंय फायदो जाला खंय इल्लिगॅलिटी आशिल्ली खंय केस आशिल्ली ती पोक्स जाल्या सगळे आमचे कडेन आहा आनी आमी दोळ्यान तेल घालून पळयत आहा
चलना नहीं, टाइम है तो सकाल एक्सपोज कर सुपारी घसानी सुपारी घनाकन तरी अरे पे माइकल लगन संग हाका तिकट मेना आग्नेला ते रिप्लाय ना जी मैं आगे उल्ल कि बीजेपी मंत्री संगता कांग्रेस की तिकट को मेटली डिनाय करपाक कपास ना कोई सुपारी घून आ पता संगता छापा एक क्लियर करूया लेट एवरी वन नो पर्रीकार जो सपोर्ट किया चूक नहीं फोर्स केला सपोर्ट करपाक नाकाच म्हणून सांगितलं पर्रीकार मेलो भायर सरू जाय ती आमची चूक झाली आणि आम्ही जाहीरपणान लोकांकडे माफी मागितली आहे पण ती मागची पडली तर मागपाक आम्ही तयार आहोत चूक झाल्या झाल्या आम्ही म्हणलं ते पण ताजे पुढे आमची काय चूक जाऊना तुम्ही सप्लाय करीत आहात बीजेपीक सपोर्ट ही झाली फॅक्टरी आमदार करपाची आणि बीजेपीक सप्लाय करपाची आज जो पक्ष नवो एंट्री मारला गोयांत आम आदमी तो कितें सांगता काँग्रेसीक मतां कित्याक मारता काय म्हणून ते जिखतले आनी बीजेपीन वतले हे तांचो आर्ग्युमेंट रिपट करपाक काँग्रेस सक्रीय आहा काय कितें क्वेश्चन फॉर गोवन्स टू आन्सर आमी म्हणना आमी तीग जाण वचून आहा मरे बरोबर तुमी सदां म्हणत आले हो फुट्टा तो फुट्टा खंय आहा फुट्टा कोण फुटलो चालताले किती चालता दोळाबाग वतले ते गोयकार मरे पब्लिक सेंटिमेंट जो असा पण की सगळ्यांनी एक जाऊन जाय पब्लिक सेंटिमेंटाच्या विरुद्ध आम्ही कशे वच्चे ना काँग्रेस आमकां फोर्स करता अगेन्स्ट उलोवपाक कित्याक हांव कित तरी रागान उलयतलो आनी ते कारण धरतले म्हणून हे काँग्रेसीचे राजकारण कसे असता पण ते जनरेशन आम्ही शिकिल्ले आहात आणि हा तातूंतलोच किडो शिकून आयो म्हणजे कारण घालू शकना आणि चढ करून कन्नडिका कोण येतात आणि ताणे अर्धा आमदारांक सांगले लेट्स मीट इन बेंगलोर सगळ्यात मुखार जो आमदार आहात ताका बेंगलोराक आपयला हा किती उरला रे आम्ही केन्ना हाका दीपकाक मडगांव यो म्हणून आपयतले आम्ही हांगा येऊन मेळटले जाल्यार मोर्चे वतले म्हणले ओके इन द नेक्स्ट 14 मंथ्स विजय बाब लास्ट in the next 14 months till how many seats you can you would go that all that like 14 months is a long time and I don't want to have this as the last press conference